मोचे काही सांगना मुझे लगी भरपूर गिरेस्त आसा गोरगर मजो बायले दिसन आसता मोयनेचे मोयने लाखांनी दूर धाडटा पूण कसलो फायदो गोरगर मजे सांगत आकना इतली सुकट गिरेस्त आसून गोरगर तो तुझे सांगत आकना सगळ्यात या असो फायदो किती हांवें आयकला आमच्या गांवांत एक पालकी मामा आयला आनी तो खंय नशिबांतून सांगता तुजे नशिबान कितें आसा पळय तें आतांच ताची शिवतली आनी पळयतली म्हजे नशिबान कितें आसा ते तुझ्या गेलो बेजो मूट मार फोटा तुझो फोन